इंडोको फार्मा म्हणटा ती एक गोंयकाराची गोंयची फार्मास्युटिकल कंपनी गेले मेयान तांणी अशेच लोकांक घेवपाक केल्ले जे एडवर्टिजमेंट तांणी गोंया भायर केल्ले आनी ताजे खातीर आमी बोवाळ केलो आनी मागीर तांकां सरकारानूय इंटरव्यून जालें आनी त्यो एडवर्टिजमेंट तांणी गोंयान घेवचे पडले. आतां परत्या ह्या वर्सा म्हळ्यार ऑलमोस्ट एक वर्सा नंतर हीच कंपनी परती बोईसर गुजरात आनी पुण्याक एडवर्टिजमेंट धाडटा आनी एडवर्टिजमेंटान रिक्वायरमेंट कितें आहा BSc B Farm ह्यो सगळ्यो कॉलेजी आनी सगळे भुरगे गोंयांत आसात. सो हे भायले लोकांक घेवन गोंयची इंडस्ट्री जंय गोंयान तांकां गोंयच्या सरकारान तांकां फायदो केला आनी इंडस्ट्रियल प्लॉट दिल्या थंय भायले लोकांक घेवन गोंयान इंडस्ट्री चलोवंक सोदता. वेन दीस इज नॉट अ स्पेशलायजेशन जे आतां सोशल मिडियाचेर थोडे कोण उलयतात की देशान आमी खंय वचूं येता आसत पूण गोंयांत गोंयकारांक प्राधान्य म्हणटा तें मेळूंकूच जाय आनी जर मेळना जाल्यार ही इंडस्ट्री बंद जावपाक जाय. गोंयांत प्रायवेट सॅक्टरान जे गोंयचो टॅलंट आहा तांकां जर गोंयांत जॉब मेळना जाल्यार ही इंडस्ट्री आनी आमकां कित्याक जाय. आनी आमी सरकाराक वॉर्न करता. हांवें मुखेलमंत्र्याक आतां फोनूय केल्लो तो मेळूंक ना म्हाका की हाजेर बेगींतल्या बेगीन एक्शन घे ना जाल्यार आमकां लॉ वी वील हॅव टू टेक लॉ इन टू अवर हँड्स एंड सी दॅट दीस कंपनी शट्स डावन. कित्याक हें चड जालें आतां. इनफ इज इनफ. आनी आमी हें सोंसूंक शकना आनी हे अशे रिपीट ऑफेंडरांक आनी चड करून गोंयकार आसून जेन्ना ओनर गोंयकार आसा तांकां हें सांगूंक पडप म्हळ्यार आमकां लज दिसता. सो एक म्हळ्यार गोंयांत गोंयकारान जर गोंयकार चिंतना जाल्यार कोणें चिंतप.